नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मुक्त, सर्वसमावेशक आनी समृद्ध इंडो पॅसिफीक खातीर क्लॉडच्या वचनबद्धतायेचेर उजवाड घातला. आपल्या आड बदनामी करपी व्हायरल जावपी व्हिडिओचेर गोंयकारांनी विश्वास दवरचो न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. सकारात्मक शिक्षणीक वातावरण निर्मिती खातीर वेवस्थापन आनी शाळा मुखेल्या मदीं सुसंवाद गरजेचो आसा अशें शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भगिरथ शेटये हांणी म्हटलां. आनी भारतीय नौदळान फाल्यां गोवा सागरी परिसंवादाच्या 5व्या आवृत्तीचें आयोजन केलां. पुराय खबरो. भारतान अमेरिकेंतल्या डेलावेअर हांगच्या क्लॉड लिडर्स समिटान जागतीक वाड, शांतता आनी सुरक्षिते खातीर आपले दृश्टिकोन स्पश्ट केल्यात. शिखर परिशदेंत उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी मुक्त, सर्वसमावेशक आनी समृद्ध इंडो पॅसिफिका खातीर क्लॉडच्या वचनबद्धतायेचेर उजवाड घातलो. भलायकी, तंत्रगिन्यान आनी हवामान बदलाच्या फुडाराक चालना दितना हे गट नेम आधारीत आंतरराष्ट्रीय सुवेवस्था, शांतिकाय आनी स्थिरतायेचेर समर्थन करता हाचेर प्रधानमंत्र्यान भर दिलो. सध्या जग तणाव आनी संघर्शान आसतना क्लॉड समीट जाता. जर सामायिक लोकशायेच्या मुल्यांच्या आदाराचेर क्लॉड देश एकठांय काम करीत जाल्यार पुराय मानवते खातीर खूब म्हत्वाचें थारतलें अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलां. भारतीय जनता पक्षाच्या फुडारपणा खाला राज्यांत डबल इंजीन सरकार बरो वावर करता. फाटले कांय दीस आपल्या बदनामी करपी जे व्हिडिओ व्हायरल जातात ताचेर गोंयकारांनी विश्वास दवरचो न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. हे व्हिडिओ राजकीय हेतूंतल्यान प्रेरीत आसून बदनामी होच हाचो हेत आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी फेसबुकाचेर स्पश्टीकरण दिवपी व्हिडिओ जारी केला. जमीन हडप प्रकरणांत म्हजे कार्यकाळांतूय कारवाय सुरू जाल्या आतां मेरेन 58 जाणांक अटक करपा सयत 6 सरकारी कर्मचाऱ्यांक निलंबीत केल्यात. 99 जमनी सरकारान ताब्यात घेतल्यात. बिगर गोंयकारांच्या जमनी कांय सरकारी अधिकाऱ्यांक हाताक धरून त्यो हडप करपाचे प्रकार बरीच वर्सां सुरू आशिल्ले. ह्या प्रकरणांनी आनीक कांय जाणांचेर कारवाय जातली. सरकारी नोकरी भरती पारदर्शकपणान जावची म्हूण कर्मचारी भरती आयोग स्थापन जाला. नोकर भरती कसलोच प्रकारचो भ्रश्टाचार जावचो न्हय हो हाचे फाटलो हेत आसा अशें मुखेलमंत्र्यान मुखार सांगलें. जुवारी जमीन उद्देगीक वापरा खातीर जुवारी कंपनीक दिल्ली जमीन वापराच्या प्रकारांत बदल करून कोण कमिशन घेता हें बेगीनूच स्पश्ट जातलें. ह्या जमीन भानगडीन कसलोच संबंद ना अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलें. गोंयांत डबल इंजीन सरकार बरो वावर करता. म्हजेर आनी सरकाराचेर गोंयकारांचो पुराय विश्वास आशिल्ल्यान बदनामीकारक व्हिडिओचेर कोणूच विश्वास दवरचो ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. सकारात्मक शिक्षणीक वातावरण निर्मिती खातीर वेवस्थापन आनी शाळा मुखेल्या मदीं सुसंवाद आसपाक जाय अशें गोंय शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भगिरथ शेटये हांणी सांगलें. गोवा उच्च माध्यमीक प्राचार्य संघटनेचे घडोवन हाडिल्ल्या 2 दिसांच्या कार्यशाळेच्या समारोप सत्रांत ते उलयताले. उत्तर गोंयांतल्या हडपडे विलेज रिसॉर्ट सभाघरांत ही कार्यशाळा जाली. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांतलीं आव्हानां पेलतले जाल्यार शिक्षण वाठारांतल्या सगळ्या घटकांनी एकठांय येवन काम करपाची गरज आसा अशें शेटये हांणी सांगलें. उच्च माध्यमीक प्राचार्य संघटनेचे अध्यक्ष उमेश नाईक हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. ह्या वर्सा सेवा निवृत्त जाल्ल्या 12 प्राचार्यांचो शेटये हांच्या हस्तुकीं ह्या कार्यशाळेंत भोवमान जालो. डॉ हेगडेवार उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य दीपक आमोणकार हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. रेल्वेच्या 3000 परस चड पदां खातीर भरती चालू आसा आनी ते खातीर अर्ज करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या. रेल्वे भरती मंडळान 21 सप्टेंबर सावन RRB NTPC भरती 2024 खातीर अर्ज प्रक्रिया सुरू केल्या. कमर्शियल कम तिकीट लिपीक म्हळ्यार क्लार्क, कनिश्ठ लिपीक आनी ट्रेन क्लर्क तशेंच हेर पदां खातीर भरती अर्ज करपाक इच्छूक आशिल्ले खंयचेय उमेदवार rrbapply.gov.in चे वेबसायटीचेर लिंक मेळोवपाक शकतात. हे भरती मोहिमेंत रेल्वेन वट्ट 3445 पदां भरतले. अर्ज करप्यांची निमाणी तारीख 30 ऑक्टोबर आनी अर्ज शुल्क 22 ऑक्टोबर मेरेन आसा. कमर्शियल कम तिकीट लिपीक 2022 पदां, खातें लिपीक सह टंकलेखक 361 पदां, कनिश्ठ लिपीक सह टंकलेखक 990 पदां तशेंच ट्रेन क्लर्क म्हणून 72 पदां आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारतीय नौदळान फाल्यां नेवल
ऑर कॉलेज गोंय हांगा गोवा सागरी परिसंवादाच्या 5व्या आवृत्तीचें आयोजन केलां. गोवा सागरी परिसंवाद हे भारत आनी हिंदी महासागर वाठारांतल्या मुखेल सागरी राष्ट्रां मदल्या सहयोगात्मक विचार, सहकार्य आनी परस्पर समजिकायपणां वाडोवपा खातीर एक माची आसा. ह्या कार्यावळीची थीम हिंद महासागर प्रदेशांतली सामायिक सागरी सुरक्षा आव्हानां, बेकायदेशीर आनी अनियंत्रीत नुस्तेमारी आनी हेर बेकायदेशीर सागरी घडामोडी ह्या सारखे धोके उणे करपा खातीर यत्नांची प्रगती अशी आसा. ह्या प्रदेशांतल्या सागरी सुरक्षा वाडोवपाच्या नदरेन सहकार्यात्मक यत्नांचेर चर्चा जातली. ह्या 2 दिसांच्या परिसंवादांत 12 हिंद महासागर दर्यादेग वाठारांतल्या देशाचे नौदळ प्रतिनिधी वांटेकार जातले. रस्त्यार कोयर उडोवपी मनशा कडल्यान व्हड दंड घेवन ताची गाडी जप्त करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. शेनवारा तांणी गोंयभरांतल्या पंच सरपंचांक स्वच्छता ही सेवा मोहिमेची ऑनलायन पद्दतीन म्हायती दिली. कोयर वेवस्थापन करपा खातीर गोंय सरकारान वेगवेगळे प्रकल्प उबारल्यात. केंद्र सरकारूनय ह्या दर्जेदार प्रकल्पाची दखल घेतल्या. पंचायत पालिका वरवीं घराघरांनी वचून कोयर एकठांय करतात, तरी लेगीत कांय जाणांची मानसिकता अजूनय बदलूंक ना. अशे लोक रातच्या वेळार पोतयेन कोयर भरून रस्त्यार उडयतात, हाचे आड आतां खर कारवाय जातली. हे संबंदान आपणे पुलीस खात्याक आदेश दिल्यात अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलें. आतां रस्त्याचेर कोयर उडयतना कोणूय दिसलो जाल्यार त्या मनशाचो फोटो काडून पुलिशेक कागाळ करची. अशा मनशाचेर दंडात्मक कारवाय जातली. स्वच्छता ही सेवा ही मोहीम 2 ऑक्टोबर मेरेन चालू उरतली. ह्या काळांत पंचायत पालिकांनी घरांतली रद्दी, पोरणे फर्निचर आनी हेर कोयराच्यो वस्तू एकठांय करपा खातीर खाशेली मोहीम सुरू करची. ह्या कोयराची विक्री करून मेळिल्ले पयशे कोयर उखलपी लोकांच्या कल्याणा खातीर वापरचे. पंच, सरपंच, नगरसेवकांनी फुडाकार घेवन आपलो वाठार निवळ दवरपाचो यत्न करचो अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलां. शेतकी मंत्री रवी नायक हांचे अध्यक्षतेखाला सरकारान स्थापन केल्ले समितीन कृषी धोरणाचो मसुदो तयार करून तो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन धाडला. फुडल्या म्हयन्यात जावपी राज्य मंत्रिमंडळ बसकेन मसुद्याक मंजुरी मेळटली आनी तो लोकांच्यो सुचोवण्यो तशेंच हरकती खातीर दवरपाची शक्यताय आसा अशी माहिती शेतकी खात्यांतल्या गोपांनी दिल्या. गोंयचें कृषी धोरण तयार करपाची येवजण फाटल्या कितल्याशाच वर्सांच्यान चलताली, पूण धोरण प्रत्यक्षान येवंक नाशिल्लें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मुखेलमंत्री पदाच्या पयल्या कार्यकाळांतूच कृषी धोरण तयार करपाचे संकेत दिल्ले. ते प्रमाण दुसऱ्या कार्यकाळांत धोरण तयार करपाची प्रक्रिया लेगीत सुरू केली. हे विशीं शेतकी मंत्री रवी नायक हांच्या फुडारपणा खाला शेती मळावयले तज्ञ आनी शेतकारांचो आस्पाव आशिल्ली समिती स्थापन केल्ली. हे समितीन शेतकारांच्यो सुचोवण्यो विचारांत घेवन धोरणाचो मसुदो तयार करून तो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां सादर केला. मुखेलमंत्री मसुद्याचेर विचार करतात. फुडल्या म्हयन्यात जावपी गोंय मंत्रिमंडळ बसकेन मसुद्याक मंजुरी दिवपाची आनी तो सुचोवण्यो तशेंच हरकती खातीर उक्त करपाचो विचार लेगीत करतात अशें गोपांनी म्हटलां. मजगती कृषी धोरण संबंदान स्थापन केल्ले समितीन मसुदो तयार करतना शेतकारांक ऑनलायन पद्दतीन सुचोवण्यो करपाक सांगिल्ले. ताचे वयल्यान विरोधी पक्षा सयत कांय शेतकारांनी सरकाराचेर टिका केल्ली. ते उपरांत कृषी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी कांय वाठारांनी वचून शेतकारांच्यो सुचोवण्यो समजून घेतिल्ल्यो. सुजन संवाद गोंया वतीन ज्येश्ठ साहित्यीक आनी ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत रवींद्र केळकर हांचे जन्मशताब्दी वर्सा निमतान ज्ञानपीठकार रवींद्र केळकार साहित्य आनी जीण ह्या विशयावेली आंतरमहाविद्यालयन आनी विद्यापीठ पावड्यावेली कोंकणी प्रश्नमाची सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त शेनवारा 5 ऑक्टोबर दिसा सकाळी 9:30 वरांचेर फर्मागुडी फोंडें हांगच्या GVMSच्या डॉ. दादा वैद्य B.Ed महाविद्यालयाच्या सभाघरांत जातली. ही सर्त गोवा कोंकणी अकादमीच्या जोड पालवान जातली. ह्या सर्तीन वांटेकार जावपा खातीर 1 ऑक्टोबर मेरेन आयोजकां कडेन प्रवेश अर्ज पावोवपाचें आवाहन केलां. कोकण मराठी परिशद गोंय ह्या संस्थेन नव्या गोंयच्या लेखक लेखिकांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर साहित्य पुरस्कार येवजण जाहीर केल्या. ह्या पुरस्कारा खातीर 1 जानेवारी 2023 ते 31 डिसेंबर 2023 ह्या काळांत प्रकाशीत जाल्ली पुस्तकांच हाका पात्र थारतली. तशेंच बरोवप्यांचे पयलेच प्रकाशीत जाल्ले पुस्तकाचे पयले प्रमाणपत्र यादिस्तीक आनी शाल श्रीफळ अशे पुरस्काराचें स्वरूप आसा अशी घोशणा ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हांणी केल्या. ह्या पुरस्कारा वांटेकार जावपी इत्सुकांनी 20 ऑक्टोबर 2024 मेरेन कोंकण मराठी परिशद गोंय ह्या संस्थे कडेन आपल्या पुस्तकाच्या प्रती धाडच्यो गरजेचे आसात. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मुक्त सर्वसमावेशक आनी समृद्ध इंडो पॅसिफिका खातीर क्लॉडच्या वचनबद्धतायेचेर उजवाड घातला. आपल्या आड बदनामी करपी व्हायरल जावपी व्हिडिओचेर गोंयकारांनी विश्वास दवरचो न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां.
सकारात्मक शैक्षणिक वातावरण निर्मिती खातीर व्यवस्थापन आनी शाळा मुखेल्यामदीं सुसंवाद गरजेचो आसा अशें शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भगिरथ शेटये हांणी म्हटलां. आनी भारतीय नौदळान फाल्यां गोवा सागरी परिसंवादाच्या 5व्या आवृत्तीचें आयोजन केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मोगाळ गोपेनो आमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान उलयता. आतां रातची 7 वरां जावन 30 मिनटां आनी 54 सेकंद जातात. आतां आयचे हे सभेन फुडें आयकुया कार्यावळ चावडेर.